Datta Naik, a resident of Priol, has once again captivated everyone with his creative Parshuram Matoli, crafted from wild fruits, flowers, and vegetables he gathers personally from the forest. Naik, who has won the Best Matoli Prize for 5 consecutive years, awarded by the Goa Art and Culture Department, emphasizes the importance of environmental conservation. As part of his efforts, he gives a sapling to each visitor during the festival, promoting the message of protecting Mother Nature. न्यू कित्याक हातून न्यू असा बुद्ध नारळ म्हणून असा पाडळ शेंग म्हणून असा मोठी आणि धाकटी 5 प्रकारचे गुंजी असा आणि तसेच 5 कलरचे मके असा. आणि ह्या वर्सा कितलो टाइम लागलो आणि थीम कितें आहा तुमची थीम थीम परशुराम हय गोंयाचे निर्मितीचेर. ओके. आणि जी गोंयचे एक आमी उत्पन्न करता ते घोसाळे तेचेर आसा. ओके. कितलो टाइम लागलो तुका ह्या करता? ह्या वर्सा जशें आमी वर्साचेच हे आमचे की तितके काम आसता ते कांयच कळना आमकां, पण आठवडोभर म्हयनोभर श्रावणभर आमचे माटोळीचें काम चालूच आसता. ओके. आणि हितून आसा ह्या फावटी कॉम्पिटिशनाक आसा? ह्या वर्सा बी आर्ट एंड कल्चरची जी स्पर्धा आसा तितूनय बी आमी एक भाग आसा. कितली तुमकां फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा हेचे पयलीं? 5 खेप फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा. आणि ह्या वर्सा मेळटले अशें दिसता? तशें प्रायज मेळटले अशें म्हणून तितून ही बाटोळी आमची अशी आसना. ही बाटोळी आमी बांदता ती आमची उमेद. ना कॉम्पिटिशनाक भाग घेता आमी, हय, पूण प्रायज म्हणटा न्ही तुमी जाल्यार लोकांचे जे लोक जे आमच्या दारान येता, जी आमी तांकां म्हायती तांकां दुर्मीळ वनस्पतीची जी आमी तांकां दर्शन तांकां आमी दिवपाचो प्रयत्न करता आणि ते पळोवन जेन्ना ते प्रेक्षक किंवा ते बाटोळीन मोगी तेच्या चेहऱ्याचेर जे समाधान तेच आमच्या खातीर मोठे प्रायज आसता. कितलोसो लोक पळोवन वयता आणि कितके दीस आसता गणपती? गणपती हो आमचो 7 दीस आसा, पूण बाटोळी आमची जी 9 ते 10 दीस आसतली पळोवपा खातीर. ओके. चड लोक येवन वयता? हय. खंयच्यान लोक येता अशे? गोंयच्यानूच न्ही तर गोंयच्या भायल्यान सुद्दां लोकांच्या हांगा आमच्या दारान येवन आमच्या माटोळीचें दर्शन घेवन वयता. हें आमकां खूब मोठें दिसता. पण हांवें नवें आयकलां, मिन्स हांवें नोट केला 2-3 वर्सां कंटिन्यू तूं लोकांक ती झाडां बिडां दिता, वनस्पती अशें कितें? पर्यावरणाच्या दृश्टीन आमी एक बारीकसो विचार करता की लोक आमचे कडेन येता, तांकां वयतना आमी रिटर्न गिफ्ट म्हणून कितें तरी दिवचें आणि ते गिफ्ट अशें की तांकां यादी खातीर की तेंच्यांनी व्हरून ते घरा कडेन लावचें आणि तेजी जबाबदारी की तें झाड वाडोवपा खातीर की पर्यावरणाक मातसो तरी आमच्या कडल्यान आदार जातलो असो. स्टोरी बाय सगुन गावडे फॉर हेराल्ड TV.